ते ऑलरेडी क्राइम ब्रांचीक ट्रांसफर केला आनी म्हाका पुराय म्हज्या क्राइम ब्रांचीर आनी पुलीस खात्याचेर विश्वास आसा की रायट ट्रॅकाचेर आसा जो कोण कल्प्रीट आसा ताका बेगिनात बेगीन ताका अरेस्टूय जातलो ऑलरेडी जालाय बी उरलेले सगळे जे आहा पळय न्हू ते अरेस्ट जातले आनी ताजेर केस वेवस्थीत रित्या फुडें बूक जातली आनी ते भितर पडटले सर बॅक टू बॅक दोन केसी सद्याक वेर्णा पुलिसांतल्यान क्राइम ब्रांचाक दिले एक ट्रिपल सुसायड आनी ताजेर कितें सांगूं शकता हय आमकां जी केस फास्ट ट्रॅक करपाची आसा ओके थोडीशी खंयसर तरी सेन्सिटीव दिसता सो जाल्यार ते आमी क्राइम ब्रांचीक करता तेणी दोग जाणांचें नांव सांगलां ऑन रिकॉर्ड पुलिसांनी रिकॉर्डींग केल्लो आसा अजून मेरेन त्या दोग जाणांक आतां नांव सांगलां कितें ती पुलिसाक खबर आसा तुका आनी म्हाका खबर ना बरोबर आहा मरे पुलिसान जर सांगला सर सरावंडींग ताका कितें जाय ते प्रूफ कितें ते सगळे लागीं करतात ते दोन नांव सांगला तांकां अरेस्ट करता